जळामळा गोंयान पळय खंय खंय कचरो आसा तरी हांवें ते थोडेच काडला दाखयला. आमचें गव्हर्मेंट कितें म्हणटा तुमकां खबर आहा? 500 करोड कचऱ्याक लागून मोडले म्हणून. 500 करोड खंय कचऱ्याक लागून मोडले. म्हाका एक विचारूंक जाय बाबा, हे 500 करोड जे तुवें कचऱ्याक मोडला म्हणून सांगता ते तुज्या घरांतलो कचरो काडपाक का तुजे आनी वांगडी सगळे आसा पळय, तुजे सवंगडी आपले मिनिस्टर पळय तुका खुर्चेर बसपाक लागून टेको पळय हात धरून आहा सगळे जाण, तेंच्या घरांतलो कचरो काडपाक 500 करोड घातला. खंयचो कचरो काडटा? खंयचो कचरो काडला तुवें? ते मडगांवाची लायन पळय, अख्खी लायन पळय. हांगा पळय थंय पळय तुका हांवें थोडोच घालता कचऱ्याचे. जळामळा डेलीचे कोण ना कोण कचऱ्याचे खंय बाटले उडयले ते आनी कितें हे सगळे येयत आसा आनी कचऱ्याक लागून अशे लोक उलयत आसा आनी लोक आपल्या अशो कचऱ्याक लागून तुका दाखयत आसा पळय. प्राड फोटो येता, सोशल वर्कर उलयता, लोक उलयता, हो कचरो हांगा उडोवन आनी 500 करोड सरकारान मोडले म्हणटात ते खंयचे म्हणून कळना. आनी हो खंयचो कचरो काडपाक? खंयचो मावड्याचो कचरो काडपाक का महाराष्ट्राचो कचरो काडपाक का कर्नाटकाचो कचरो काडपाक 500 करोड मोडले? गोंयाचो कचरो जैसे ते गोंयान जो कचरो आसा तस्सो आसा जाल्यार मोडले कशे? अजब दिसता म्हाका. आनी म्हणूनच हांवें एक तयारी केली की जळामळा खंय खंय कचरो आहा पळय तो इल्लो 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 सगळो ते व्हिडियोन हाडलो तुमकां दाखोवपाक आनी सरकाराकूय दाखोवपाक. 500 करोड खंयसर मोडल्या ते सरकारान दाखोवपाचें खंयसर कशें. आनी दुसरी गजाल आनी एक आसा कितें म्हणून की सरकार म्हणटा आपणें 500 करोड म्हणल्या म्हणजे लोकांच्या दारादारांनी जो कचरो उखलता आनी 100 रुपया कोण 80 रुपया कोण 70 रुपया अशे जे घेता कचरेवाले येवन कचरे व्हरपाक जो घेतात ते पयशे खंय वयता? तर ते खंय पयशे वयता तो हिशोब जाय. जे कचरेवाले दारादारान ते बिहारचे भुरगे आसा, युपीचे भुरगे आसा, खंयचे आनी खंयचे गांवचे आसा, झारखंडचे बी भुरगे आसा, ते लोक घराघरांनी दारादारांनी कर्नाटकाचेय थोडे भुरगे घराघरांनी दारादारांनी कचरो काडपाक येता आनी ते लोक बिल्डिंगेन वयर चडोंक जाल्यार 110 रुपया, 4थ्या माळ्यार 5व्या माळ्यार वचून लिफ्ट ना जाल्यार ते भुरगे वयतात चडोन आनी 120 रुपया दिना म्हणटा आनी सकयल घर आसा जाल्यार 70 रुपया. आमच्या घरा कडेन तशे 70 रुपया 80 रुपया अशे एक्स्ट्रा कचरो आसत जाल्यार ते लोक व्हराना. कित्याक इतनाही डेली का इतनाही कचरा म्हणटो आनी तो कचरो मागीर लोक व्हरता आनी खंय उडयता. आनी थोडे लोक कशे आसा घरा मुद्दम जितले सफाई तूं कर तितले तुजे पाड घालता. चलता चलता दिगो तो कचरो व्हरता उडयता ना जाल्यार भुरग्यां कडेन दी दिता. व्हर रे कचरो व्हरून उडोवन ये रे इस्कॉलाक उडयता वयता वयता कचरो व्हर म्हणून. ते हांगा मेरशे बी पळयला देवतेक बिवत्याक ते मिलिटरीचे कॅम्प्या कडेन बी सगळे कचरे पे कचरा आनी सरकार म्हणटा 500 करोड मोडले. बरी गजाल. 500 करोड आज सरकार कचऱ्याक लागून मोडटा आनी लोक जे टॅक्स दिता तेका लागून सरकार कांय उलयना. नाल्यार सरकार सांगिना जे कचऱ्या लोकांचे आमी कचऱ्याचो पयसो जो लागीं करता तो आमी नितळपण करूंक मोडटा, मशिनां हाडूंक मोडटा हें सरकार सांगिना. मडगांव ते सोनसोड्यार कचऱ्याचे सुको कचरो रासाचे रास डॅश बाटल्यो रे सुके पुठ्ठे रे हे सगळे लागीं करून तो सामको स्मगलींग जाता मरे कचरो. आनी तूं खंयचे पयशे मोडले? सड्या वयलो कचरो स्मगलींग जाता, सोनसड्या वयलो कचरो स्मगलींग जाता, फोंड्यासूनय कचरो स्मगलींग जाता. हो कचरो जो स्मगलींग जाता तेजे जे पयसो येता हे भंगारवाले इतल्या ते लोक कचऱ्याची सगळी विलेवाट लावता. हो कचरो काडलो तेजे तूं दाखयना मरे. तूं खंयसून मोडटा म्हणून म्हाका अजब दिसता. सरकार हो पयशे खंयसून मोडटा शॉक जाता. अरे भंगारवाले कचरो व्हरता जावं ते सोनसोड्यार इतलो कचरो आहा ट्रकाचे ट्रक भरून वयता, ट्रकाचे ट्रक भरून जाता. कचऱ्यांचो जितलो पयसो आहा न्हू आनी खंय ना. हांवें आनी एकदां कचऱ्याक लागून हिशोब केल्लो. कचरो आमी बाटल्यो अश्योच उडयता, दुदाच्यो पोतयो आमी अश्योच उडयता म्हणून. हे लागीं करून दवरीत जाल्यार आमकां दुदाची म्हयन्याची 3-4 पोतयो तरी आमकां दुदाच्यो फ्री मेळटले म्हणून. आमच्या घरांतलो कचरो सुको आसा तोच जर आमी लागीं करून दवरलो भंगारवाल्याक दिलो जाल्यार तेजे आमकां पयशे मेळटले. आमच्या न्यू वाड्यारूच एकटो त्या कॉलनीन रावता. कॉलनीन रावन तेणें कचरो असो जळाम रस्त्यार भोंवून न्हू बाटल्यो रे कितें तेका विकपाक जाय पळय कितें कितें कचऱ्याचें आहा पळय
तितले सगळे तो खंय जळामळा मेळटा ते लागीं करता, तो सायकलीन वयता, तो सगळे लागीं करता. त्याने मोटरसायकल घेतल्या, 5,000 घराचे भाडें भरता, तीग भुरगीं तेका, तिनूय भुरग्याक तेणें बरे पयशे दिवन इस्कॉलान शिकयता. गव्हर्मेंट इस्कॉलानूय शिकयना तो. वालोर दिसता तो जर कचऱ्याचो इतलो पयसो करता आनी लोक आपली फॅमिली जर पोसता. अशी कितलीं जाणां आतां हे म्हाका वाड्या वयले संतोशी माता देवळा कडले म्हाका खबर आसा म्हणून अशे कितले तरी फॅमिली आसा जे आपल्या कचऱ्याक लागून पोट भरता आनी आमचो सरकार झेत मारता. 500 करोड मोडले म्हणून लज दिसपाक जाय की कित्याक लागून हे 500 करोड मोडले. म्हणजे लोकांनी जो कचऱ्याक लागून पयसो दिता तो वालोर ना, आपले मोडटा. म्हणजे खंय तरी हिशोबाक दाखोवंक जाय न्हू. वयरसून सेंट्रलासून येता पळय ते हिशोब दाखोवंक जाय म्हणून ही नाटकां. लोकांनी वेळीच सावधान जावप चड गरजेचें आसा.